आयज आमची प्रेस की मायकल लोबोन फाटी की म्हापशेच्या बद्दल बोलून सांगले की ते काम करूं ना हे ते आमचो डिटेल आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी आमचो पीसीसी जनरल सेक्रेटरी विजय बिके हितून डिटेल तुमकां सांगतलो. आयज आमी पळयता की स्पेसिफीक बार्देजान आनी बार्देजान जे मॅक्झिमम MLA आसा म्हाका दिसता हे BJPचे आसात आनी हेच्या पयलीं BJPच्या MLAनी जावं मिनिस्टर जाला व्हडली व्हडली पदां घेतल्या. बाब मनोहर पर्रीकर आमचो हांगा CM आसलो, आमचो डेप्युटी CM फ्रांसीस डिसोजा आसलो, तरी म्हापशान डेवलप जाल्लें ना. आनी म्हाका अशें म्हणपाचें आसा की जी आतां गार्बेजा बद्दल काल मायकलान उलयले, लोक उलयतात कळ्ळें, आनी सगळे कावन्सील बी सगळे म्हापशाच्या बद्दल ते गार्बेज पार्किंग आनी हेच इशू आमी लास्ट 35 years आयकतात. कारण कितें? कारण म्हापशान जो पर्यंत BJPचो MLA निवडून येता तो पर्यंत म्हापशाकारांक हेच काणयेन रावचें पडटलें. सो तेंच्या कडेन ऑप्शन एकूच आहा की काँग्रेसच्या MLAक निवडून दिवपाक जाय. आनी ही जी शाही खजानो म्हणटा पळय तो आमकां म्हाका दिसता आमी वारसाचे पळय आमकां हे शाही खजानो जो आमकां म्हापशान दिला, गार्बेजीचो म्हण, घाणीचो म्हण, कळ्ळें, इल्लिगल डेवलपमेंट म्हण, कळ्ळें, मायग्रंट्सांचे जे हे आहा, जावं कम्युनिटाक जागो हडप, कळ्ळें, बाजार आमचो सारको ना, हो आमकां शाही खजानो कसो दिल्लो आसा ह्या लास्ट 35 years आनी तेच्या पयलींच्या MLAन सुद्दां. कारण हांगा काँग्रेसचो MLA निवडूनच येवना. सो दुर्भाग्याची गजाल आनी बॅड म्हणटा तशें की म्हापशेकारांचे. कारण दर खेपे आमकां कितें कितें सांगतात. म्हापशान कलाकार व्हडले आसात, रविंद्र भवन आमच्या कडेन ना, गांवांनी रविंद्र भवन पावले. म्हापशाची बाजारपेठ म्हणटा ती वन ऑफ द म्हाका दिसता गोंयान न्हू नॅशनलाक हे आसा. कित्याक आमचे पळयता की फॉरेनर बी पयलीं हांगा बाजारान येताले ट्रेडिशनल आमचें मार्केट पळोवपाक. ते आयज खंय गेला? पार्किंग लोकांक ना, थंय चलपाक जागो ना, घाण आसा, ना प्रॉपर हेचेर चालू आसा. सो हे म्हापशेकारांक चिंतपाची गरज आसा की आयज, कारण आयज आमी पळयता मुन्सिपाल्टीन लोकांची कामां जायना, प्रॉपर हे ना. आनी आदलो डेप्युटी CMन आमकां सांगलेले आनी लोकांक सांगलेले 15 जे कावन्सिलर आहा तेजे 20 करया म्हणजे डेवलपमेंट चड जातलो. आयज 20 कावन्सिलर खंय आहात? 20 कावन्सिलर आहात ते थोडे काम करतात आनी आमचे जे ओपोजिशन आहा, जे काँग्रेसचे आहा ते काम करतात. बाकीचे तेंचे जे रुलींग पार्टीन आहा ते कितें करतात? ते फक्त खुर्ची गरम करपाक येतात, नाल्यार तेंची संगीत खुर्ची चालू आसा आनी तेंचे स्वताचे डेवलपमेंट चालू आसा. हे जे कावन्सिलर आनी बाकीचे जे हांगा इन्क्लुडींग मामलेदार, मागीर आमची रजिस्ट्रेशन ऑफीस, हे जे हांव म्हणना की हे 12 वर्सांक जावं तेच्या पयलीं जे BJPचे रुलींग आसा पळय तेच्यानसून म्हाका दिसता हेंची चवकशी करपाची गरज आसा. हेंचेर ED थ्रू चवकशी करपाची गरज आसा. कारण हेंची मालमत्ता खंयच्या खंय पावल्या. आयज आमचो बाब आमदार जोसवा सांगता की डिपार्टमेंटाची म्हणटा फायलीच गायब. अरे डिपार्टमेंटाची फायली गायब? तूं तेंच्या कावन्सिलान आहा, तुमचे जे मॅक्झिमम हे आहा तेचेर कोण लक्ष दिवचो ना आनी आयज तूं फायल करता. म्हाका हितून डावटूय आसा. डिपार्टमेंटाचे फायली गायब म्हणजे खंय तरी इल्लिगल हे जे आमचो तो धल्ला तो सिद्दीकी, मागीर कम्युनिटाचे लँड, अशें कितें कितें इल्लिगल आसा पळय ते म्हाका दिसता एक्टिविस्ट आमच्या कार्डांत आसा. आनी थोड्यांनी हांवें आयकल्या प्रमाणे खूब जाणांनी RTI घातलेले आहा थंय मागपाक. आनी त्या खातीर हे फायली खंय तरी गायब केल्या आनी त्या आमदाराचेर खंय तरी येवपाचें आसा. कारण आमी पळयता की आमदारान सुद्दां खुबशे गजाली इल्लिगली बांदलेले आसा. आमी टायम टू टायम काडटले ते, कळ्ळें. आनी तेचे कितलेशे टॅक्स लोकांनी भरलेले ना. कितलेशे कावन्सिलर आहात तेंचे धंदे चलतात पण तेंचे टॅक्स भरलेले वचना. हेचेर चवकशी जावपाची गरज आसा आयज. आनी स्पेशली रुलींग कावन्सिलर आसा पळय
तेंचे. सो आयज तुमी पळयता की एक मिनिस्टर हो आमचो आदलो एक मिनिस्टर, ताका खबर नासतलें की आपूण मिनिस्टर आसलो म्हणून, कळ्ळें. कित्याक तो 2-3 वर्सां मिनिस्टर आसलो आनी आतां शफल जावपाची आहा म्हणून खंय तरी आवाज उठयता हो डिफॅक्टर मिनिस्टर, कळ्ळें. आपूण म्हणटालो कितें काँग्रेसचो आपूण पयलीं पासून काँग्रेसचो म्हणून, कळ्ळें. तो काँग्रेसचो केन्नाच न्हू, तो कोणाचोच न्हू. ह्या कलांगूटकारान आनी कशें म्हणून हेका निवडून दिता तें कळना. हेका खबर ना की कलांगूट सद्याक कितें जालां. हो म्हापशान सोडून दितले कलांगूट बाबा सुदार, कळ्ळें. तूं सांगताय कितें अमके गोंयकारांचें म्हणटा हें केलां आं, ते रोस आमलेट आनी चिकन काफ्रियाल खाल्लें म्हणून गोंयकार जायना. कारण आयज आमी पळयता की तुज्या कावन्सील तुज्या हेचेर सगळ्यांनी तुवें रस्त्यांचेर सगळ्यांनी इल्लिगल बांदूंक दिल्ले आसा. तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तुमचो सरपंच सांगता की थंयसर म्हणटा इल्लिगल धंदे, प्रॉस्टिट्युशन चालू आसा, ड्रग्स माफिया चालू आसा. आमचे कितलेशे लोक म्हणटात की कलांगूट आनी बागा हे एरिया उरलेली ना म्हणून, कळ्ळें. हे तुमचे रिप्रेझेंटेटीव सांगतात, स्वता सांगतात आमी सोडून दी, तुमचे सांगतात. आनी हेच्या पयलीं तुमी पळयलां की आतांचे ज्या तरेन म्हाका दिसता ट्युरिजम कॉलॅप्स जाला पळय, हेका जबाबदार पूर्ण हो मायकल लोबो आसा. कारण तेणी ज्या तरेन इल्लिगली कॅप्चर्स केल्या पळय बागा आनी हेचेर दिसून येता. तेणी आतां इलेक्शन लागीं येयल्या म्हणून तो जागो सोदता आसतलो, एक तर आपल्याक जागो सोदता आसतलो नाल्यार फॅमिली मेंबराक तर खंय तरी घुसोवपाक जागो सोदता आसतलो म्हणून तो उलयता की कलांगूट आनी म्हापशा लागीं दा. हेका जर म्हापशाचें पडलें जाल्यार तेन्ना मिनिस्टर आसलो तेन्ना कित्याक हेणी इतलें काम करूंक ना. आतां म्हणटा की हेल्प करपाक सोदता की MLA म्हणटा, परत तेंचोच MLA सांगता की तूं बाबा तुजें थंय कलांगूट मर्डर चालू आहा, रॉबरी चालू आहा, डेकॉर्टी चालू आसा, ड्रग्स पॅडलरचे चालू आसा, हेचेर लक्ष दिवपाक तेचो लक्ष ना. आनी म्हापशान खंय लक्ष घालपाचो आहा. अरे बाबा पांयां पडटा तुका, म्हापशान तूं लक्ष घालना काय. म्हापशान आमची काँग्रेस आसा, हे फुडें काँग्रेस हांव जाणा की काँग्रेसीकूच म्हापशान हे दितले म्हणून. तूं हांगा म्हापशाकारांक हेल्प करपाची गरज ना. कारण आमी पळयलां तुजे थंयसर तुवें कलांगूट कितें केलां तें, आनी तेचो जे ड्रग्स पॅडलर्स आनी जे डेकॉर्टी आसा पळय ते हळू ते म्हापशान येवपाक लागले सद्या, कळ्ळें. तुजे सेल्फ मोटीव, तुजे इंट्रस्ट आहा हितून, तुजे हितून इंट्रस्ट ना, तुका डेवलॉपमेंटाचो इंट्रस्ट ना. तुजे डेवलॉपमेंट लोकांनी पयल्लें आसा आनी ते कलांगूट आमचे जे कांय बरे कलांगूट आहले जे इंटरनॅशनल लेवलाचेर आहले पळय ते खंयच्यान हाडून दवरल्या ते पळया. आनी त्या खातीर आयज हे टुरिजम डिपार्टमेंट खंय देंवल्लें आसा. टुरिजम जे लोक येताले पळय, जे हेल्थी ट्युरिस्ट येताले पळय ते येवपाचे बंद जाल्लेले आसा. सो सेकंड थिंग आमचो जोस्वान सांगलें की खरें गरज खरी आसा की म्हापशान गार्बेज आसा, पार्किंग ना, हें ना तें ना. कारण तेंच न्हू, कावन्सिलरूच तेच निवडून लोक दितात, ही चूक तेंची ना, कळ्ळें. लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. येता त्या इलेक्शनाक येताच्या हेका गरज आसा. बरे लोक तुमी दिल्यात जाल्यार तुमकां बरी फेसिलिटी मेळटली, कळ्ळें. म्हापशा आसले शहरान म्हाका दिसता 2 बस स्टँड आहा पळय, दोनूय बस स्टँड, कळ्ळें, गार्बेजीन आनी घाणीन आनी हे जाल्ले आसा, कळ्ळें. म्हाका दिसना की हे BJP सरकार खिचेर उलयता ते. कारण हांवें सांगलें न्हू की म्हापशाची बेज म्हणटा पळय ती BJP आसली म्हापशान. व्हडले लिडर म्हापशान जावन गेले आनी स्पेशली म्हाका दिसता व्हडली पदां घेवन गेले, पण म्हापशाचें डेवलॉपमेंट जावंक ना. हे दुर्भाग्याची गजाल आसा. म्हापशान जे जाय आसलें तें जावंक ना, पण कित्या खातीर तें म्हाका कळना, कळ्ळें. आमचो आदलो एक्स चीफ मिनिस्टर आसलो, डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसलो, व्हडले टावन एंड कंट्रीचे तेज्या कडेन हे आसले. पण आमी पळयता की टावन एंड कंट्री मागीर आमचें अर्बन डेवलॉपमेंट हे फक्त तेंच्यांनी स्वताच्या हेका खातीर आनी बिल्डरां खातीर यूज केल्ले आसा. त्या खातीर म्हापशाची परिस्थिती ही जाल्ली आसा. आनी हांव परत एकदां डिमांड करता की म्हापशान जे 12 वर्सां BJP सरकार आसलें, BJPक जर खरेंच करप्शनाचेर आनी हेचेर उलोवपाक जाय, खरेंच तुमचे
पदाधिकारी कावन्सिलर आनी तुमची जी डिपार्टमेंट आसा गव्हर्मेंटाची खरेंच तुमची नितळ आसात जाल्यार तेचेर चवकशी करपाची गरज आसा येता त्या 10 वर्साच्या कळ्ळें. आनी आमी खंय तरी फायल करतले कारण तेंचे एसेट चॅक करपाची गरज आसा आयज कळ्ळें. आमी जेन्ना उलयता की करप्शनाच्या बाबतींत तेन्ना हेंचे स्वताचे एसेट्स आनी बाकीचे हे चॅक करपाची गरज आसा कारण हेंचो इनकम जो अमको आहलो तो अमक्या पर्यंत कशें पावले अमकी प्रॉपर्टी तेंच्यो कश्यो जाल्यो कळ्ळें हेची चवकशी करपाची गरज आसा. काल जी म्युन्सिपालिटीची कंप्लेन फायल केल्या आमच्या MLAन जशें विजय बाबान म्हटलें तशेंच म्हाकाय बी दिसता की हितून कितें तरी घोळ आसपाकूच जाय. म्हाका दिसता आमच्यो जी प्रोसेसींग टायम एक सादें एप्लिकेशनाचे प्रोसेसींग टायम 6 म्हयने एवरेज आसा. तुमी ट्रेड लायसन्साक वचा नाल्यार NOC उदकाचे आनी इलेक्ट्रिसिटीच्या हाका वचा नाल्यार हेल्थ ग्रावंड्सा अंडर लायसन्साक वचा एस्टॅब्लिशमेंट लायसन्स कसलेंय लायसन्स घेवपाक आमच्या म्युन्सिपालिटीन एवरेज टायम सादारण 6 म्हयने ते 8 म्हयने टायम आसा. जी इन्स्टिट्यूशन ज्या इन्स्टिट्यूशनान फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक जाय लोकांक आनी टायमली कित्याक समज एकटो कोण मनीस बिजनस सुरू करूंक सोदता तो लोन काडटा लोन काडल्या मागीर तो प्रिमायसीस भाड्यार घेता आनी जे रिक्विजीट लायसन्स आसा ताका अप्लाय करता. 6 ते 8 म्हयने जर तो एप्लिकेशनाचे प्रोसेसींग आनी कंप्लिशन हातीन गांवासर रावतलो जाल्यार त्या टायमाक तो लोन कशें रिपे करतलो. सो हे जे टायम अननेसरी टायम काडटा हितून त्याच हितून फायलीचें ट्रॅकिंग सिस्टम ना. 3 वर्सां जालीं फायल ट्रॅकिंग सिस्टम सुरू करता म्हणून आमकां अश्युरन्स गावता. फायल ट्रॅकिंग सिस्टम ना. खंयच्या डेस्कासून खंयच्या डेस्का कडेन फायल वयता ती खंयच्याच स्टाफाक खबर नासता. म्हाजी ओन फायली 3 का 4 फायली ज्यो म्हाज्या वॉर्डाच्या डेवलपमेंटाच्या कामा खातीर आसल्यो त्यो ऑलमोस्ट 8 मंथ्स सांडल्या म्हणून हें केल्लें. ज्या दिसा हांवें चॅरपर्सनाक जी आमची नूतन बिचोलकर आतां रिजायन जावन गेल्या पळय तिका जेन्ना हांवें बेरेस्तारा सांगलें की सोमारा हांव पुलीस कंप्लेन फायल करता मिरेक्युलसली ती म्हाज्यो फायली सगळ्यो शेनवारा सांपडल्या. सो जो पर्यंत लोक जशें आमी तांकां थ्रेटन केलें आनी कितें तरी कॉन्सिक्वेन्सीस फेस अकावंटेबिलिटी करपाच्या खातीर फेस करूंक लायले तो पर्यंत ते सुदारपाचेच ना. आनी प्रॉब्लम म्हापशान जाला की तांकां इतली संवय जाल्या. आतां म्हाजो वॉर्ड फॉर एग्जाम्पल पयलीं वॉर्ड नंबर 2 आसलो आतां वॉर्ड नंबर 5 आसा डिलिमिटेशनाच्या मागीर. आतां म्हाज्या वॉर्डान 18 वर्सां जालीं आमी ऑपोजिशनान आसा 19 वर्सां जालीं ऑपोजिशनान. आमच्या वॉर्डान आनी बाकीच्या वॉर्डान कितलो फरक आसा. सो जर कावन्सिलराक काम करपाक जाय सारकें आनी मेनटेन करपाक जाय क्लिनलीनस जावं डेवलपमेंट करपाक जाय जाल्यार इंट्रस्ट घेवन आनी इंटेंट दाखोवन तेणें काम करपाक जाय. हेंचे सगळे इंट्रस्ट आनी इंटेंट फक्त मार्केटांतसून कोणा कडसून हप्ता घेवपाचे कशें कोण कन्स्ट्रक्शन लायसन्साक येतात तेंचे कडसून कशें वसूल करपाचें. आनी सगळ्यान व्हडली मिस्टेक जाता जेन्ना खंयचोय बिल्डर म्हापशान येता आनी आमदारा कडेन नाल्यार म्युन्सिपालिटीच्या ऑथॉरिटीच्या भायर कोणा कडेन दुसऱ्या कडेन फावर मागता लायसन्स ग्रांट करपाक. कित्याक जाय. इशुईंग ऑथॉरिटी म्हापसा म्युन्सिपालिटी तुमी म्युन्सिपालिटीन येयात आनी कोणाचें काम जायना न्हू जाल्यार कोण पयशे मागताले म्हाका सांगा हांव फुकट करून दिता. ही इतली हॅबीट जाल्या की वयर सुपिरियरा कडेन वचप अमकें दिवप सकयल इंजिनियराक मागीर इंजिनियर आमकां जे PDA कडसून लायसन्स येता ते PDAचे लायसन्स फक्त म्हापशान स्टॅम्प मारपाक येना. इंजिनियरान हांगा वचून चॅक करपाचें आसता की ऑन लोको सिच्युएशन कितें आसी तेंच्यांनी सेटबॅक सारके दवरल्या काय ना प्लॅन सारको. हांगा सिस्टम कशी जाल्या पणजे अप्रूव करून घेता प्लॅन म्हापशा येता आमदाराक मेळटले चॅरपर्सनाक मेळटले आनी लायसन्स अप्रूव करून घेता. आनी तितून खूब डिस्क्रिपन्सीज आसता. त्याच खातीर मागीर पार्किंग आमकां पुरो जायना त्याच खातीर रस्ते कमी पडटा त्याच खातीर मागीर कंजेशन जाता त्याच खातीर मल्टिपल प्रॉब्लम्स कंटिन्यू जाता. हे केन्ना स्टॉप जातले. हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन की तुमी बंद करात. जे लोक पयशे मागता आनी जे लोक असले टायपचे घोळ करून सोल्युशनां काडटा ते बंद करात तेंचे कडेन वचपाचें. आमी हाडून दिता तुमकां लायसन्सीस कांयच प्रॉब्लम ना. आनी केन्ना तरी ते जे इंजिनियर आसा जे ऑफिशल्स आसा तांकां स्टॉप करपाकूच जाय. तेंची पोटां केन्नाच इतले हावरट जाल्यात सगळे जे डिपार्टमेंटांनी बसल्या
तुमी डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान वचा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे, तुमी म्युन्सिपाल्टीन वचा, खंयच्याय हितून PWDन वचा, खंयच्याय हितून गेले जाल्यार पयशे दिल्या शिवाय काम जायना. तूं केन्ना लोकांनी दिवपाचें बंद करपाक जाय आनी घेवपाचें तर आवरट तेंचे पुरत जायना तांकां. सो हें स्टॉप जावपाक जाय. ही काल जी कंप्लेन घातल्या ती आमी रिक्वेस्ट करता आतां चीफ ऑफिसरान एक्चुली ही कंप्लेन घालपाक जाय. तो हेड एडमिनिस्ट्रेटीव हेड म्युन्सिपाल्टीचो. फायल जर मिसींग गेल्या, तुमकां जर आठवडोभर 2 आठवडे 3 आठवडे सापडना जाल्यार चीफ ऑफिसर कित्याक घालिना कंप्लेन? 2 टॉयलेट डेमोलिश करपाक येयल्ले तेन्ना तांकां रिक्वेस्ट केल्ली की तुमी कंप्लेन फायल करा. एक रातची बोवाळ जालो म्हणून इन्क्वायरी म्हणून कितें तरी नाटक बेश्टे 10 दीस केले, JCB सांपडली. ऑलरेडी स्टेटमेंट आमी केला की ते चेअरपर्सनून तेणेंच मोडून घेतला ती, पण एक्शन फुडें कांयच जायना. पुलिसी कडेन कंप्लेनी फॉरवर्ड करिना. कालच्या मिटिंगेक हांवें विचारलेले चीफ ऑफिसराक आमच्या की दर चेअरपर्सन इलेक्ट जाली न्हू काय एवरी ऑल्टरनेट मंथ ऑर्डिनरी मिटींग घेवपाक जाय. आनी हे मॅन्डेटरी प्रोविजन, म्हणजे मिनिमम वर्साक 6 मिटिंगे जावकूच जाय. लास्ट चेअरपर्सन बसले तिणें एकूच मिटींग घेतल्या. सो तांकां हक्क ज्या ग्रुपाक आमचो MLA लीड करता आनी बाकीच्या सायडीकचे लोक विकत घेता डेवलपमेंट करपाच्या खातीर म्हणून, हांकां गायडन्स कोण ना दिवपाक? हांकां शिकयनान कोण? मागीर आमी इतले वर्सां शिकून आमी ऑपोजिशनान बसून फक्त बोबो मारपाची, तेंची ते रॉंग करता ते, आनी लोक परत तांकां निवडून हाडटा. केन्ना तरी मातशें लोकांनी इंट्रोस्पेक्ट करचें की कसले क्वॉलिटीचे कावन्सिलर तुमी निवडून हाडटा. अर्द्यांक बुकां वाचपाक जायना, अर्द्यांक लेटरां बरोवपाक जायना, कांयच्या काय बेश्टे कितें तरी काम करता आनी मिटिंगेक मागीर वॅलीड पॉयंट्स आसता तेन्ना बोबो मारपाचें काम फक्त ते येवन ग्रुपान सगळे जाण न्यूसन्स क्रिएट करता. म्हाका दिसता लास्ट 4 वर्सां कंप्लीट जाली, एटलिस्ट 1000 रेजोल्युशन्स पास केले आसतले. कितल्या रेजोल्युशन्स पास केल्ले हितून तेंचे रूल्स फ्रेम करून इम्प्लिमेंटेशन केला? हांवें पास करून घेतला सिंगल विंडो परमिशन ग्रांट करपाच्या खातीर, जितून तुका ट्रेड लायसन्स, एस्टॅब्लिशमेंट लायसन्स, NOC फॉर वॉटर इलेक्ट्रिसिटी एकूच विजिटान जावपाक जाय. एकाच स्ट्रक्चराचे लायसन्स तुमकां 3-4 लागता जाल्यार तुमी 4दा हे इन्स्पेक्शनाक धाडटा आनी सगळे आमचे ऑफिसर भोंवता. कोण BLO ड्युटीचेर शुक्रारा शेनवारान आसता, इंजिनियर जाय त्या टायमाक इन्स्पेक्शनाक वयता. सादे विजिटींग आवर्स फिक्स करपाक आमच्या म्युन्सिपाल्टीक जायना जाल्यार इनकेपेबल लोक जेन्ना त्या खुर्चेर बसतले सकयल्ले इन्स्टिट्यूशन अशेंच डॅमेज जातले. जो केपेबल मनीस आसा आनी हांव शिकलेलो म्हणजे जेका फॉर्मल एज्युकेशन न्हू पण कितें तरी एडमिनिस्ट्रेटीव काम करपाचें हितून कितें एक्सपिरियन्स आसपाक जाय, नाल्यार एटलिस्ट तेणें इंट्रस्ट घेवपाक जाय. फक्त फावंडेशन स्टोन घालता, फोटो काडटा, दुसऱ्या इव्हेंटाक वयता, फोटो घालता, आनी खंय वयता, फोटो घालता, फक्त फोटो घालपाची कामां, प्रोजेक्ट खंयचोच कंप्लीट जायना. सो हे आतां लोकांनी खरेंच चिंतपाची गरज आहा आनी बंद करात असले जेंकां इंट्रस्ट ना आनी जेंकां कांय काम समजना म्युन्सिपाल्टीन तांकां निवडून हाडपाचें बंद करात. आता जी पुलीस कंप्लेंट फायल जाल्या, सो वी डिमांड की ही फकाणाची कंप्लेंट आसूं उपकारना. जर खरेंच आमच्या MLA तेची डेप्युटी स्पिकराक खरेंच जर ताका चवकशी करपाची गरज आसा आनी खरेंच हें आसा जाल्यार प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावचें. जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे आनी चीफ मिनिस्टर हेणी दखल घेवची, कारण ही बारीक गजाल न्हू. आमची व्हडली म्युन्सिपाल्टी म्हापसाची कळ्ळें, आनी तेचेर जे फायली हे जाल्या कळ्ळें, तेचेर खंयचे फायली हे जाल्यात तेचेर आनी खंयचे रेकॉर्ड हे जाल्या. फाटल्या दिसांनी विश्वजितान म्हाका दिसता जेन्ना आमी गेल्ले आनी डिस्ट्रिक्ट हेका 2 ड्रायव्हरांक तिणी सस्पेंड केल्ले. सो थोड्यांनी तिणी सांगलां की एटेंडन्स हे जाता म्हणून, तितून घोळ आहा एटेंडन्साक, की हो कायदो तांकां खरेंच घोळ जाला म्हणून कंप्लेंट दिल्या आमदारान. आतां खरेंच घोळ जाला आनी तांकां जे कोणी घोळ केला तांकां तुमी सस्पेंड करतले काय कितें, कळ्ळें, हो प्रश्न आसा. कळ्ळें, कित्याक आमी 1-2 दीस रावतले आनी पुलीस स्टेशनाकूय विचारतले, पुलिसांनी वयतले आनी 2 दिसांनी आमी म्युन्सिपाल्टीन वतले कितें तांचो कारबार चालू आसा तो.
कळ्ळें. आमी जाप ही पुलीस स्टेशनार वचून विचारतली बाबा तुजी कारवाई खंय दिल्या, कित्याक एक आमदार जेन्ना कंप्लेंट दिता आनी एक डेप्युटी स्पिकर जो गोंयाचो डेप्युटी स्पिकर आहा, स्पिकर म्हणजे न्याय दिवपी मनीस, न्याय दिवपी मनीसूच थंयसरूच वचून कंप्लेंट दिता, कळ्ळें. हितून व्हडलेशें हें आसा. सो म्हाका दिसता प्रॉपर चॅनलान हेची चवकशी जावपाची गरज आसा. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी एक पॉयंट की जेन्ना अमक्या डिपार्टमेंटान कितें तरी मिसअप्रोप्रिएशन जाता, जावं फायलीचें जावं खंयच्या प्रोसिजराचें, पयलीं एज अ मॉरल ड्युटी आसता त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडान पयलीं रेजिग्नेशन दिवपाक जाय. बारीक सारीक एक्सिडंट जेन्ना ट्रेनीचे आनी खंयच्या हेचे जाताले, फायली शेणटाल्यो, उजो लागतालो, तेन्ना हेच BJPचे लोक डिमांड करतले की ऑफिसरांनी जावं मिनिस्टरान रिजायन जावचें. आतां अख्खें जंगल जळोवन गेलें, म्युन्सिपाल्टीचे पयशे मिसअप्रोप्रिएट जाले, कितले तरी लोक इल्लिगली हायर करून जाले. रेजिग्नेशन दिवपाचें आतां कोण मागणी करिना. पयलीं आतां जर ते MLAन कंप्लेन घातले अगेन्स्ट म्युन्सिपाल्टी, ज्या आतां 4 चेअरपर्सन जावन गेले, म्युजिकल चेअर चालू आहा, एक म्हणटा प्रिवियस हेणें कितें केलां तें आपल्याक खबर ना, जाल्यार तांकां पयलीं ज्या चेअरपर्सनाच्या कार्यकालान ही फायल मिसप्लेस जाल्या तिका पयलीं सस्पेंड करून उडयात फ्रॉम दॅट चेअर, फ्रॉम दॅट कावन्सिलर्स पोजिशन. जर एडमिनिस्ट्रेटीव आनी आमचो जो हेड ऑफ म्युन्सिपाल्टी खबर ना आपल्या सकयल कितें चल्लां, जाल्यार ताका रायट ना त्या खुर्चेन बसपाक आनी कावन्सिलराचो पोस्ट इलेक्टेड आसा तो ऑक्युपाय करपाक. वेकेट करचें तेणें आनी रिजायन पयलीं MLAन तेज्या कावन्सिलराक आनी हेका ट्रान्सफर करून उडोवचें, चेअरपर्सनाक रिजायन करूंक लावचें आनी चीफ ऑफिसराक ट्रान्सफर करचो हांगासून जर मॅनेज जायना जाल्यार. कितें म्हणटा हांवें म्हटल्यार न्हू, आमचो तो शाही खजानो आनी वारसदार म्हणजे खबर आहा तुका, एका फॅमिलीनसून दुसऱ्या फॅमिलीनसून आमकां कितें दिलां तें बरें कांय दिवना. वारशी जो शाही खजानो आहा पळय, तो गार्बेज, कळ्ळें, जे इश्यूज तेणी उलयला, वायट इश्यू म्हणटा उलयला तेणी इश्यू, बट तेणी तो आतां विशय उलयता केन्ना, जेन्ना मिनिस्ट्री दिवपाची पाळी येता आनी कितें जाता तेन्ना उलयता. हो मिनिस्टर आसलो, बार्देजान आसलो, बरें पोर्टफोलियो आसलो, तेन्ना हेणी काम करूं ना न्हू, तेन्ना हेणी काम करूंक ना. गोंयचो मिनिस्टर आसलो, कळ्ळें. आतां खंय तरी मिनिस्ट्री शफल जाता तेन्ना हो आवाज उठयता आनी तेचे खुबशे आमकां म्हणून सांगता की आमकां कालांगूटान जे अशें जाला पळय, कालांगुटान जे त्यांचो सरपंच आनी उलयता की सद्या थंय प्रॉस्टिट्युशन आनी ड्रग्स माफिया आनी हें जाला पळय, कळ्ळें, आरपोरान जें म्हणजे कालांगूट थंयच पावलें तें सगळें. म्हणजे आरपोरा म्हणटा ती विलेज, ते विलेजीन पावले तुमचे प्रॉस्टिट्यूशन. तशें आमकां म्हापशान नाका, कळ्ळें. म्हापशानूय थोडें चालू जाला, कळ्ळें. ताका हांव ब्लेम करना की जाला, म्हणजे हो आपल्या सेल्फ हेका करता की खंय तरी ताका जागो आपलो खंय तरी फिक्स करपाक जाय, म्हणून ताका कालांगूटचे लोक ताका तेची उंचल बांगडी करपाची आसा, तेन्ना तो जागो खंय तरी ताका आपल्याक सोदता आसतलो, नाजाल्यार आपल्या फॅमिली मेंबराक मायकल लोबो सोदता आसतलो, कळ्ळें. हो म्हजो आरोप आसा. हांवें म्हटलें की गार्बेज आमकां म्हापशान खूब बरे गजाली करूं येता, पण आमकां शाही खजाना म्हणून आतां गार्बेजीचो दिले, कळ्ळें. ट्रक जे हाडल्यात त्या दिसा, कळ्ळें, ट्रक हाडल्यात आनी कितलेशे ट्रक मोडटात. मेजर जे ट्रक आहा पळय ती हे म्हाका दिसता बाकीचे लोकांचे कोयर बी प्रॉपर उखल्ले वचना, कळ्ळें. हे ट्रक हाडल्यात ते व्हडले बिल्डरांचे, हॉटेलरांचे गार्बेज उखलपाचे हाडल्या, कळ्ळें. आनी जे तेणी मायकलान सांगलें की दुसऱ्या भागांसून हांगा हाडून म्हापशान कोयर उडयता म्हणून ते काडल्या, कित्याक तेंचे बाकीचे ते MLA तशेंच आसात न्हू, तेंची घाण परत आमकां BJPचे MLA आहात तेंचे. ना हो एक्चुली हो क्वेश्चन एक्चुली विचारपाक जाय तुमी आमचो MLAक न्हू, कित्याक तेणे इनहेरिटन्सान ताका मास्टर प्लॅनूय गावलो आसतलो. हय, कित्याक हो मास्टर प्लॅन केल्लो म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 20 वर्सां जातलीं आतां. तितून एंट्री पॉयंट्स, एक्झीट पॉयंट्स, रिंग रोड सगळे प्लॅनिंग आसले, पण आतां ते सगळे प्लॅनिंग आनी रिंग रोडाचेर झोपडपट्टी. हो मास्टर प्लॅन नसून म्हाका दिसता रिंग मास्टर, कळ्ळें तुका. रिंग मास्टर तो फक्त आमकां मास्टर दिसता, प्लॅनूच आमकां दिसना, कळ्ळें. मास्टर तोच आहा अजुनूय, कळ्ळें न्हू. सो आमकां प्लॅन दिसना. सो मास्टर प्लॅन म्हणटा तो म्हापशाकारांक फक्त पिशोवपाची हें केला, येतलो, आयज येतलो, फाल्यां येतलो, परवा येतलो, अशें करून आमी 35 वर्सां म्हापशाकारांनी काडलेली आसा. पळय रोड हे न्हू, मायकल लोबो आसूं आनी खंय आसूं, डेवलॉपमेंटीचे रोड हे जातलेच, पण रोडाचेर जी इल्लिगल कारवाई जाता, कळ्ळें न्ही. आतां पळोवंक गेल्यार
कलांगूट ते हांगा पर्यंत जो रोड वायडनींग केल्या त्याच्या रोडाक कितलेशे इलिगल धंदे बांदून दिले, शॉपां बांदून दिल्या, ती लिगली आसा काय कितें. सो म्हाजो आरोप आसा की तेचे हप्ते ह्या मनशांनी वयतात, कळ्ळें न्हू. रोड डेव्हलपमेंट आयज नाल्यार फाल्यां जातलें, दॅट इज अ पार्ट ऑफ द डेव्हलपमेंट. अशें न्हू की एक रोड डेव्हलपमेंट जालो म्हणून एक शहराचो डेव्हलपमेंट जालो, कळ्ळें. सो म्हणजे बारीकशी गजाल जाय आसली ती लोकांनी ती दिली, कळ्ळें न्हू. पण आमकां सद्या शेतां वाटाची वाचोवपाची आहा. आमकां पयलीं म्हापशान रविंद्र भवन जाय, आमकां म्हापशान प्रॉपर टॉयलेट जाय, म्हापशान आमकां जे आमचे शॉपकिपर्स आहा तांकां प्रॉपर पार्किंग जाय, लोकांक न्ही सारकें चलोंक जाय, वचोंक जाय. आमचे जे कोण वेंडर्स, जे लोकल वेंडर्स जी भाजी बिजी घेवन येतात तांकां प्रॉपरली बसून हें दिवपाक जाय, कळ्ळें. तेंचे धंदे चलोवंक जाय. जे शॉपकिपर्स आहा तेंचे धंदे चलोवंक जाय. थंय प्रॉपर टॉयलेट फेसिलिटी ना, प्रॉपर कांयच ना. आतां गरमी वाडल्या उदकाची फेसिलिटी ना, कांय ना. फक्त आमी पळयता ती घाण पळयता.